बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें दवरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर किर्तन 30:2 वळीन ते. तोच देव आमचे मदें हजर जाता बापूय सक्रामेंतांत. ताचे थावन शिकोवंक जनवाय जडूंक आमकां सामी खालती करून ताचे आराधन करुया. गौन गीत ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. समय आमच्या जिवितांत केदे व्हड उपकार तुवें आमकां केल्याय. आमकां तुज्या मोगान तुवें आरावन धरलाय. जिविताची वाट तुवें आमकां दाखयलाय. केदीच आमकां सोडूं नाय, सरीस आमकां सोडूं नाय. त्या खातीर तुका आमी अर्घां दिवं, तुजी स्तुती गाता, तुका आमी वाखाणटाव. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. समय म्हज्या अस्कत काय तो म्हजो आधार जालाय. हांव पडलेल्या वेळार तुवें म्हाका उखलून धरलाय. जिविताच्या वाटेन तुवें म्हाका चलोवन व्हेलाय. तुज्या कृपेन तुवें म्हाका नटयलाय. दैवीक देणी दिवन तुवें म्हाका दोशी केलाय. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ
ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Hallelujah, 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 Hallelujah. Arka tuka samya, oglap tuka samya, sudi tuka samya, mahima tuka samya, wakhani tuka samya, vandan tuka samya, aradhan tuka samya. Hallelujah, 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 Hallelujah. Mogacha bawno bhanino Bobo Sacramentaच्या आराधना वेळार आज दैवीक जन्वाय आपणावन आमी जियोवचें महत्व कितें म्हणून समजूंक आमी प्रयत्न करया. पवित्र पुस्तक प्रत्येक जावन जन्वायच्या ग्रंथांनी आमी वचलें जाल्यार किर्तनां जावंक पुरो या मोन्य बुखांत या सिराकाचो ग्रंथ या जन्वायचो ग्रंथ थंयसर पवित्र पुस्तकांत आसा. ह्या सकयल ग्रंथांनी दैवीक जन्वाय विशयांत आनी दैवीक जन्वाय आमी आपणावन जिवोवच्या विशयांत सबार संगती सांगलेले आसात. आनी थंयसर आमी परत परत 3 शब्द आमकां वाचूंक मेळटात जन्वायच्या ग्रंथांनी. एक जावन आसा शब्द गिन्यान म्हणून. गिन्यान म्हणलो शब्द थंयसर उपयोग केला. अनेक शब्द जावन आसा समजोनी. गिन्यान म्हळ्यार नॉलेज म्हणटा आमी इंग्लिशांत. समजोनी म्हळ्यार अंडरस्टँडींग. आनी तिसरो शब्द जावन आसा जन्वाय म्हळ्यार विजडम. थोडे फावटी ह्या शब्दांत आमकां नीज जावन कितें अंतर आसा म्हणलें कळचें ना. आमी एकच लेखान चिंतूंक पुरो. गिन्यान समजोनी जन्वाय म्हळ्यार एकच म्हणल्यार बरें आमकां बगूंक पुरो. पूण पवित्र पुस्तक ह्या विशयान आमकां स्पश्ट समजून दिता की हाका अंतर आसा. एकच न्हय तें. त्या देखून आमी सारक्या रितीन जन्वाय कितें जावन आसा आनी जन्वाय आपणावन जिवचें म्हळ्यार कितें म्हणून आमी समजूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, गिन्यान म्हळ्यार या नॉलेज म्हळ्यार थोडे संगती जे कितें आसात त्या प्रमाणे आमकां कळीत जावचें. ताचे विशयान आमकां माहीत लाभची जावन आसा. एक्वायरींग फॅक्ट्स अबाउट थिंग्स एज दे आर म्हूण सांगीत इंग्लिशान. एक्वायरींग फॅक्ट्स अबाउट थिंग्स एज दे आर. सो संगती कशी आसात त्या प्रमाणे आमी ताची माहीत जोडची जावन आसा. ती जावन आसा गिन्यान या नॉलेज. अंडरस्टँडींग या समजोनी म्हळ्यार कितें आमी ते फॅक्ट्स आमी मानून घेतल्यात या कितें आमी ते फॅक्ट्स आमकां कळीत जाल्यात ताचे विशयांत सारकें इंटरप्रिटेशन दिवचें. ती समजोनी जाता. ते आमी विवर्सून सांगूंक साद जाता. समजोनी आसा जाल्यार. ना जाल्यार आमकां जायना. समजोनी जर ना फॅक्ट्स आमकां कळीत आसूंक पुरो पूण ते विवर्सून सांगूंक जायना. त्या विवर्सून सांगूंक जाय तर आमकां समजोनी जाय. प्रॉपरली इंटरप्रिटींग द फॅक्ट्स दॅट आर नोन. आनी तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो येता थंयसर जन्वाय या विजडम आमी म्हणटा. ती जावन आसा प्रॅक्टिकली एप्लायींग दीस फॅक्ट्स टू रियल लायफ. आमच्या जिणेच्या परिस्थितींत कितें आमी जाता तें आमी जियोवचें या एप्लाय करचें. थंयसर त्या मुखांतर आमी जन्वाय जोडटा. त्या देखून एकाक आनीक फरक आसा. आनी हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो
पवित्र पुस्तक आमकां जानवाय म्हणटा आसतना संवसारीक जानवाय मनशाची जानवाय मात्र न्ही दैवीक जानवाय अशे दोन तरांचे जानवाय विशयांत आमकां कळीत करता. आमची जिणी आमी खरी जानवाय आपणावन जियोंक जाय म्हणून आमकां सांगता. आनी देवूच आमकां कळीत करता. आमी सर्वेर आयकलें हांव तुका कितें शिकोवन दी जाय ती कळीत करतलो म्हणून देवूच आमकां सांगता. देवा थावन आमी ती जानवाय स्विकार करून जियोंक जाय. तर जानवाय विशयांत कितें सांगलेलें आसा पळय पुस्तकांत सबारपटी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमचे जिवितांत निर्धार करता आसतना कितें एक डिसिशन आमी काडूंक आसतना या कितें एक डिजर्नमेंट म्हणटा आमी करूंक आमी मुखार वता आसतना म्हळ्यार आमच्या जिविताची परिस्थिती व्हरोवन पळोवन कितें म्हज्या जिवितांत देव आशेता म्हूण समजून ती मेटा काडची ताका डिजर्नमेंट म्हणटात. अशें करूंक मुखार वता आसतना जर आमचे ती जानवाय ना तर आमी सूख वाटेन मुखार वेता. आमचे घेवचे ते निर्धार सूख जातात सारके ते जायनात आनी ह्या खातीर भोव गरजे जावन आसा ही जानवाय आपणान आमी जियोवचें. पयत पुस्तक आमकां सांगता मोन्य बुकांत अवस्वर 4:7 वळींत बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 4:7 जानवायेचें प्रथम तत्व हे म्हणटा. जानवायेचें प्रथम तत्व हें जावन आसा जानवाय जोडून घे, तिचें मोल वळखून घे आनी ती तुका वर्तो करतली. प्रथम तत्वच हें जावन आसा विजडम इज प्रायसलेस. ताका मोल बांदूंक जायना. जेदवा तें मोल ताका बांदूंक जायना म्हणून तूं केदां वळखून घेताय तुज्या जिवितांत चड आनी चड ती जोडूंक तूं प्रयत्न करताय. चड आनी चड सर्गींची जानवाय आपणावन तुज्या जिवितांत तूं मुखार सरूंक प्रयत्न करताय. ह्या देखून म्हणटा जानवायेचें प्रथम तत्व हें जावन आसा जानवाय जोडून घे, तिचें मोल वळखून घे आनी ती तुका वर्तो करतली. तेच म्हणून बुकान मोगाच्या 15व्या वस्वरांत 20 आनी 4थ्या वळ्यांत वळ्यां वचले जाल्यार देवाची तर आमकां सांगता जिविताची वाट शाण्या मनशाक उन्नतीक पायता, ह्या परी तो सकयल्लें पातळ सुकयता. जिविताची वाट शाण्या मनशाक, शाणो मनीस म्हळ्यार मोगाच्या पळय पुस्तक आमकां सांगता जानवाय आसलो तो मनीस ताका शाणो म्हूण सांगला. ह्या जानवाय नातलो मनीस तो हेड्डा म्हूण आमी समजूं येता. त्या देखून फूल या फूलिश म्हणटा आमी इंग्लिशान तो शब्द थंयसर उपयोग केल्लो आसा इंग्लीश भाशेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक शाणो मनीस जिविताची वाट वळखून घेता, समजून घेता त्या जानवाया मुखांतर आनी ह्या परी तो पातळ सुकयता, पातळ सुकोवंक तो शकता. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 8:18 म्हणजे बुक 8व्या वस्वर 18व्या वळींत आमकां सांगता जानवाय मुखांतर कितें लाभता गे म्हणून. सरस्वती म्हणटा म्हजे कडेन आसात जानवायच्या सरस्वती जानवाय मुखांतर आसात ग्रेस्तकाई आनी मान, शाश्वत दिर्वे आनी समृद्धी. जाका खरी जानवाय आसा ताका आसात ग्रेस्तकाय आनी मान, शाश्वत दिर्वे आनी समृद्धी म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबारपटी आमच्या जिवितांत जानवाय नासतना आमी करचे ते निर्धार आमकां चड आनी चड सलवून एक कारण जातात, जिवीत नासाक वचूंक कारण जाता. आनी खरेपणी ती ग्रेस्तकाय आमच्या जिवितांत आमी आपणाच ग्रेस्तकाय काली आमच्या संवसारी दृश्टीन मात्र न्ही देवाच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जाय तर आमी खरेपणी जानवाय आसूंक जाय. आनी आमकां कितले दाखले आसात मोगाच्या भाव भयणीनो. पळयत पुस्तकांत जोब प्रवादी विशयांत आमी थंयसर वाचता, एक सगळो बुकूच आसा आनी तो खरोच देवा मुखार ग्रेस्त जालो. ताका मुसंगते आसले ताका आनी सक्कड ताणें होगडायलें म्हणटा पळयत पुस्तक. जाल्यारय सक्कड आसलें ताणें होगडायलें जाल्यारय देवा थंय तो ग्रेस्त जावन उरलो, कित्याक ताका आसली ती सर्गींची जानवाय. म्हणजे बुकांत आमी परत वाचलेला 4था वस्व 6 वळ आमकां सांगता जानवायक सांडी नाका, कित्याक ती तुका राखतली, तिचो मोग कर, ती तुका सांबाळटली. जानवायक सांडी नाका म्हणटा. डिवायन विजडम गिव्स सेक्युरिटी.
आमच्या जिवितांत मोगाच्या बाबरीनो भद्रती म्हणटा आमी सिक्युरिटी आमकां भोव गरजेचं जावन आसा. जर ती ना जाल्यार आमचें जिवीत थंयसर भियाचें कंगालाचें आखांताचें जाता. आनी त्या संगतींत हांव मोगाचें न्हू आमी भायर येजी तर ही दैवीक जनवाय आमकां गरजेची म्हणून देवाचे तर सांगता. आमी इल्लेशें पयलें वाचलें जाल्यार मोगाचें न्हू रायाच्या पयल्या पुस्तकांत थंयसर आमकां आनी एक इतल्या पुरबायचें एक द्रश्टांत आसा. तें द्रश्टांत जावन आसा सलमाव रायाचें 3ऱ्या वस्वरांत 12 वळींत आमी थंयसर सलमाव राया विशयांत समजत हांव सलमा रायाक देव सपना दिश्टी पडून विचारता कितें जाय तूं विचार म्हणून. आनी त्या वेळार सलमाव रायान कितें मागलें. ताणें धन दौलत मागोवना आस्तबदीक मागोवना या ताच्या दुस्मानाचेर जैत वरात जाय म्हणून ताणें बळ मागोवना. पूण ताणें मागलें मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका बरें आनी वायट समजोवंक या तुवें म्हाका दिल्ल्या त्या लोकांक हांवें सारक्या रितीन तांकां सोलोन व्हरूंक गरज आसली ती जानवाय दी म्हणून ताणें मागलें मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी सरस्पो देवान सांगली त्या वेळार ती उतरां आमी हांगासर जानवायच्या ग्रंथांत अवस्वर 3 12 वळींत वाचता. सरस्पो देव म्हणटा हांव तुवें मागलेलें तें दितलो. हांव तुका इतलें बुद्दवंतकायेन आनी जानवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासम आजून कोणूच आसलेलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसोना. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जानवाय खातीर मागता आसतना देव आमकां भरपूर थरान ते दिवंक आशेता. आमी जाकोबाच्या पत्रांत ते वाचता पयलो वस्वर 5 वळीन कोणाकी जानवाय उणी आसा तर तो देवा लागीं मागोवन दी आनी ती सोडून दी म्हणून थंयसर जाकोबाचें पत्र आमकां उलो दिता. कोलोसकारां बरयलें पत्र वाचलें जाल्यार 4 वस्वर 5 वळ आमकां ह्या विशयान सांगता शाणेपणी सलचे संदर्भ बरे करून वापरा म्हणटा. संपव आमी शाणेपणान चला जाय ह्या संवसारांत. बुद्ध जावन हेड्डा जावन न्हय शाणेपणान आमी जिये जाय. दैवीक जनवाय आपणून आमी जिये जाय आनी ते संदर्भ आमी बरे करून वापरी जाय म्हणून सांपावलेलें जाता. आमी सम्यानीस दिल्ल्या त्या एका ओपारेन मोगाच्या भावनेन समजता हांव कशें ते 10 दडयांचे त्या ओपारेंत 5 दडयो बुद्दवंत जावन आसले आनी 5 दडयो बुद्दवंत नातले. ते हेड्डा जावन आसले आनी बुद्दवंतांनी पयलेंच सिच्युएशन मुखलें सिच्युएशन कितें आसा तें समजून घेवन ताका थायार ती जावन मुखार गेली आनी त्या वरवीं वरयत येता आसतना ताका ती मेळोवंक पावली. पूण बुद्दवंत न्हय आसली तांचे लागीं तेल नातलें. तांचे दिवे पलवतना तेल मागोवंक लागलीं. पूण मागीर उपरांत हाडूंक ती गेल्ल्या वेळार ती फाटीं पावोंक नात. त्या वेळार होरेत आयलो आनी खंयच्या उद्देशा खातीर ती गेल्ली तो उद्देश तांच्या जिवितांत जारी जावना. मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचो विशेश शेवट आमच्या जिवितांत आसा. देवाची विशेष मांडवळ आमच्या जिवितांत आसा. ती पोंताक पावो जाय तर त्याच सर्गींच्या जनवायेन आमी मुखार सरूंक जाय. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज मागया आमी सोम्याचो आदार ते सर्गींची जनवाय आपणावन आमी जियोवच्याक. सोम्यानूच आमकां बसयला तसो पवित्र आत्मो आनी दिसून सांगली ती उतरां आमी उडास करता. जो सवांजेल 16 वस्वर 13 वळींत म्हणटा सताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. संपूर्ण सत आमकां उगडापे जाता पवित्र आत्म्यातय. तो जावन आसा सौदेण्याचो दातार कृपेचो सागोर. ताका आमी ह्या वेळी उलो मारया आनी जनवायेन आमच्या जिविताची मेटा काडूंक आज फुडें सरया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D7 पान संको 9 आनी 4 94 पेज नंबर हिम नंबर D7. दैन्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा दैन्याच्या
दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा जानवायेन तुझ्या भरमोनाक मौजा कृपेन भर म्हाका दिव तुका सेवा जानवायेन तुझ्या भरमोनाक मौजा कृपेन भर म्हाका दिव तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा समय आमचो भावार्थ गुण कर हर एक तरा सदुभाव आमचे आसलो तू पयस कर तुझ्या सर्गींच्या जनवायेन तू आमकां मोड त्या जनवायेन आमचे दिसपट्टी मेठा काडूंक आमकां तू बळवंत कर भावार्थ गुण कर दुभाव पयस कर वायठा विघ्नांतले सदांच तू निवा भावार्थ गुण कर दुभाव पयस कर वायठा विघ्नांतले सदांच तू निवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या सर्वायेन भर आमकां करी समजणी तुला बरी दैवीक सत्यान आमकां दुसलोन वर आमचे जे आसले हर एक तराचे उणे पोन खटे पोन तूं काड तुज्या सत्यान आमी दैवीक सन्मायन मेठा काडूंक आमकां तूं कर आमच्या संवसारी वंदवनाचे सैत बरोव वायट्याचे सैत बरोव तुका मानव सलो तूं आमकां फोव कर बऱ्यांतले बरें निर्धार तुका मानवत आसले घेवच्या तूं आमकां बळवंत कर Praise you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमची सवतसावा आमची गरजो कित्याक सात काळजाच्या जत्रेक सकड या वेळार सम्या समोर आमी दवरया अजल्मा दिवस चरण करचे आमच्या भाव भयणी बसोत आमी अर्गां दिताव ताचे बसोत ते एक तरान मागताव अजल्मा दिवस चरण करतात दीप्ती डिसोजा मेरी हिल मंगळूरू डेरिल पौल थाने तावनू पुन्हा 2 वर्सां अजल्मा दिवस बसोदने देवाक अर्गां दिता एंटनी फर्नांडीस कासरगोड होन्नावर 6 वर्सांच्या अजल्मा दिवसाच्या संदर्भात देवाक अर्गां पठयता पॅट्रिशिया पायस उर्वा मंगळूरू जल्मा दिवस चरण करता जॅनेट डिसिल्वा आणि अनिता मार्टिस विक्रोली ईस्ट 20 वर्सांचो जल्मा दिवस आज संभ्रमता कॅरन आणि कॅरल वास उमजूर हे आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयताव
देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी तांचेर मागतांव. हांगासर आमकां सभाजनांनी तांकां लाभलेल्या सहतराच्या बरेपणा पासत देवान उतल्या कृपे देण्या पासत अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जण आज अर्गां दितात. सॅन्ड्रा उर्वा तावन, आयरीन वास बतपे तावन, जॉन मस्करेनस बतपे तावन, अक्विन डिसोजा बतपे आनी विल्यम डिसोजा आनी कुटुंब बतपे. हे आमच्या भाव भयणी सवे आमकां सोम्याने सबार आशिर्वादाने भरला. सर्गींची जनवाय आमकां दिवन ताणें सोलोवन व्हेला. आमच्या अस्कतकाय ताणें आमकां बळवंत केला. ह्या पासत सोम्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सबारांनी आमकां तांच्या विविध सवा पासत मागूंक सांगिल्लें आसा. काम मेळच्या पासत सबारांनी विचारलेलें आसा. मागणी तशेंच बऱ्या भलायके पासत प्रॉपर्टीचे समस्या आसात ते जावच्या पासत मागणी विचारल्या आसा. बरी सैरीक मेळच्या पासत ही मागणी विचारला. ते सकतांचो आमी ह्या वेळी उडास काडून तांच्या पासत मागतांव. प्रत्येक जण आज आमी मागतांव. प्रज्वल मेंडोन्सा गोवा ते सवा पासत इंजिनियरींग एग्जामांत बरे फलितांश म्हणून बरें काम मेळच्या पासत मागणी विचारता. आल्ड्रिया डिसोजा मँगलोरू ऑपरेशन जावचें आसा, सर्जरी जावचें आसा, ती सक्सेस जावच्या पासत मागणी विचारता. लविना लोबो ओमजुरू जागो विकूनच्या पासत मागणेचो आदार मागता. कोसेस ग्रेश कुलशेकर तशेंच बऱ्या भलायके पासत मागणी विचारता. डायना सुवारीस संतेकट्टे कुटुंबाच्या सवा पासत मागोवंक सांगला. रोशन फेर्नांडीस मँगलोर, गंगाधर पुजारी, साल्वादोर लोबो कालातुरू, लुकेमिया रक्ताचे कॅन्सर ताचे तावन सुटका मेळच्या पासत मागणी विचारता. स्टॅनी मस्करेनस कारकला तशेंच 12 वर्साच्या भुरग्या पासत लूक मरियन रॉड्रिगस हार्ट आनी किडनीचे समस्या आसात ताचे पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. हांचे सगळे आमकांय सभारांनी मागोवंक सांगला. मागणी आमी बसयल्लें आसा. तांचो ह्या वेळेर मुडास करया. तांकां सोमेस्तांक सोम्या समोर आमी दवरया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सोय आमी आज उडास करून तांचे पासत मागया. प्रत्येक जण आज आमी उडास करून मागतांव. फ्रांसीस ओजवाल्ड डिसोजा उज्जोडी, बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा जल्मा दिवसाच्या संदर्भार उडास करून आज आमी ससनाचो विशय मागतांव. देवादीन हेलेन अल्मेडा अंधेरी ईस्ट 20 आनी 1 वर्साच्या उडासाक आज आमी मागतांव. देवादीन रिचर्ड लुईस सांताक्रूज 5 वर्साचो उडास. पियुस पिंटो वालेन्शिया 6 वर्साचो उडास. आर्नोल्ड अडॉल्फ कास्टेलिनो मिरा रोडू मागतांव आमी. देवादीन रॉकी डिसोजा किन्निगोळी, देवादीन विक्टर फर्नांडीस संतेकट्टे, देवादीन विलियम डिसोजा बँगलोर, देवादीन आलिस डिमेल्लो बँगलोर, देवादीन रिचर्ड मस्करेनस बेंदूर मँगलोर 2 वर्साचो उडास. देवादीन लीना सिक्वेरा मुंबय जल्मा दिसाच्या उडासाक आज आमी मागतांव. देवादीन अनिल नाजरत शिरवा तशेंच मागतांव आमी देवादीन डेझी फेरावो तोकूर. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्या समोर दवरया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगुदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सगळेच बवर्त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. म्हजें नांव एमिलिया रॉड्रिगस. हांव उर्वा पिरगस आयल्या. म्हाका 2020 तेन्ना हांव आराधन आनी मीस आनी इतले वर्सां जावन पळयल्यार म्हाका म्हज्या कुटुंबाक बरेंपण लाभलां. आनी म्हाका खंय तर म्हाका एक वस्ती करीचे म्हाका एक हांव मागोवन आयली. आपली म्हाका वस्ती करूंक फावो करून म्हाका
म्हाका बरी शांती मेळ्ळ्या खातीर अर्गां तुका होगला तुका. म्हजें नांव एलिस आनी हांव मनकी पिरगईचे आनी म्हजो न्हवरो बैला गांवाक गेल्या उपरांत ताका 2-3 म्हयने जाल्यार सांबाळत दिवनातलो आनी मेळोनातलो. जेजू कडेन मस्त मागलें आनी म्हळ्यार हांवें जेजू कडेन इतलें हांव बरें चिंतता दुसऱ्या खातीर इतलें बरें हें करता म्हजे कशें कितें इतलें म्हाका कश्ट दिता जेजू म्हणून विचारलें. मात्र जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका गेल्लो 1 म्हयन्याचो आनी 2 म्हयन्याचो सांबाळ ताका मेळ्ळो. हांव जेजू काळज जाता हांव नर्गां दिता. गीत नंबर ये 515 पेज नंबर 15. भक्ती नूर बेंतू काना वरदाव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता दिनेत आमच्या तुझ्या विची देण्याक सोम्या किते पाटी आमी दी मोगन तुझ्या सोम्या आमकां तुवें पोसला रगलाय दयेन तुझ्या काळजा मोनान आमकां तुवें एकवोट आयलाय गोपाल क्रिस्ता जेजूच्या. काळजा मोनान आमकां बापान ताच्या गोपान एकवोट आयला आसता. बापाक अर्गां दिवन हे पवित्र बलिदान आमी भेटया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवोट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ल्हाना भुरग्यां बरी तुमी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिक्षेनांत म्हणली सोम्याची उतरां आज वंजलांत आमी आयकत हांव. अमेरिकाचो एक बरयणार आर्चिबाल्ड मॅक्सली म्हूण नांवाचो ताच्या एका बुकांत अशें म्हणटा एन ऑक्युपेशनल हजार्ड ऑफ ग्रोईंग ओल्डर इज टेकिंग ईच न्यू डे फॉर ग्रांटेड म्हणून. आमी प्रायन वाडोवन येता आसतना एक आमच्या जिवितांत असले संगत घडटा म्हणटा तो की नवो दीस हर एक उदेवचो तो आमी तो सिरियस जावन घेना. ल्हान भुरग्यांक थंय विशेश तराची आतुराय आसता. हर एक संगत तांकां नवें नवें म्हणल्यार बरें दिसता. एका तराची त्या क्युरियोसिटीन ते पळयता तांचे संवसार कितें आसा ते सकट. पूण आमी व्हड जाता आसतना आमकां तें सदांचें म्हणल्यार बरी जाता. पूण ल्हाना भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार देवाचो हात आमच्या जिवितांत तो सदांच आसा म्हूण समजून ताचेर आमची पात्येनी आमचो भरवोसो सदांच स्थिर करून आमी जिवचें. आनी ह्या खातीर आज जेजू आमकां पळयता. तर एक घडीभर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. ल्हाना भुरग्यां बरी आमी देवा समोर येवंक तयार आसावंगी. नितळ काळजान खऱ्या मनान सोम्याक मेळोवंक आमी अत्रेगून आसावंगी. आमची पात्येनी आमचो बरवोसो संपून देवाचे दवरून आमच्या जिणेची मेठां काडूंक आमी मुखार सरतावंगी. जर ह्या संगतींनी आमी सुकोवन पडलेले आसाव तर ह्या वेळी बोक्साने मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं
आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूत सुमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सुमिया काकूत. प्रार्थुया. सर पदवेदा देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर संपून देणी तुझे तावन उपजातात. आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आमची भक्ती सडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनाय राख आनी मैपासान बाळगून दवर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांवें एजेकियलान म्हजे लागीं उलयता तो ताळो आयकलो. ताणें म्हळें, पूण तूं मनशा पुता, हांव तुका सांगता तें आयक. ह्या विद्रोही घराण्या बरी विद्रोही जायनाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दितां तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजेशी मुखार हाडलेलो एक हात हांवें देखलो आनी तातूंत एक ग्रंथ कोवळो आसलो. ताणें तो म्हजे मुखार उसायलो. ताच्या फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयलेलीं उतरां हीं: रुदान, विळाप आनी आस्कार सुस्कार. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, तुका दिलां तें खा. हो कोवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कोवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका दितां तो कोवळो खावन दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, इस्रायलाच्या घराण्याशी वच आनी म्हजीं उतरां तांकां सांग. देवाचें उतर. देवाचे वळखकार. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. सगळी संपत म्हाका मेळिल्ले बरी. म्हजे वोंट तुजी विधी वाचनां वर्णीत आसात. कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोश, त्योच म्हजे सलाहदार. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतावन येता ती नियमां म्हाका रुपया आनी भांगरा परस चड मोला दीग. तोंडांत मोवा परस चड गोड रुचीक. तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजी खुशी म्हळ्यार म्हजें ससनाचें दायज. तीस म्हज्या काळजाचो आनंद. तुज्या आज्ञाक आशेवन लालेवन आसता. उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हजें जूं
तुमच्या कांद्यार गया आनी म्हजे लागचें शिका म्हणटा सोमी कित्याक बळया आनी कालत्या काळजाचो हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. सांत मातेवा परमणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळार जेजू सरशी येवन ताचे शिस विचारी लागले, सर्गींच्या राज्यांत सक्टावरणी ओडू कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे गेले आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मोन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करून ह्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सैत बेफारवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामळ खळनासतना पळयतात. देवाचे उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. तुझे उतर म्हज्या वंटाक मोवा बरी म्हणून आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, जुदेव तांच्या भुरग्यांक देवाचें उतर दिता आसतना, पयलीं पुस्तकाचें उतर दिता आसतना पयलें एक तांच्या वंटाक मोव सारयतले की. भुरगीं वंटाक मोव सारयला कुडले खंडी तांकां वंटा ते गोड गोड जाता, ते मोव ते सागतात आनी त्या देखून देवाचें उतर आयकूंक ती तयार जातात. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत पयल्या वाचपांत आज आमी आयकलें, एझेकियल प्रवादीन कोवळो खेलो आनी तो तोंडार मोवा बरी गोड जालो म्हणून ताचो अनुभोगी आज वांटून घेतलेलो आसा. तो गोड जालो, कसो तो गोड जालो? मोगाचें न्हू, मोव वंटाक सारयल्लें तें वंटारच आसच्या डेकोरेशना खातीर न्ही. वंटाच्या डेकोरेशना खातीर लिपस्टीक घालतात, तें वंटा वर मात हाडूंक, तें भितर खावंक ना, भितर वचोंक ना. पूण मोव वंटार घाल्लें तें वंटाक दाखोवच्या खातीर न्ही, वंट सोबोवच्या खातीर न्ही, पूण तें सेवच्या खातीर. देवाचें उतर तो कोवळो म्हाका गोड जावंक पावलें म्हळ्यार तें हांवें स्विकार केलें, हांवें तें घेतलें. म्हाका ताचे तावन विशेश अनुभव जालो, एक दैवीक अनुभव जालो. त्या उतराच्या प्रेरणान म्हजें जिवीत उजवाड आयलें आनी त्या मुखांतर तो उजवाड हांवें जोडिल्लो त्या उतरांतय तसो उजवाड हांवें हेरांक दिवंक म्हाका साध्य जालें म्हणून थंयसर एझेकियल प्रवादी आमकां सांगता. एक बरयणार L.R. Akers म्हणून ताचें नांव, तो म्हणटा, द डेविल इज नॉट अफ्रेड ऑफ द बायबल दॅट हॅज डस्ट ऑन इट. पवित्र पुस्तकाचेर जें एका पवित्र पुस्तक आसा ताचेर मस्त धूळ पडिल्ली आसा, तसलो बायबल पळोवन देव सारकें दिस भियेना की. तो भियेता तर उक्तो करनासलो, उक्तो बायबल सदांच वाचत आसलो, देवाच्या त्या पवित्र पुस्तकाचेर सदांच नियाळ करनासलो तसलो बायबल पळोवन खंडीत जावन देव सारयल्लो भियेता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, देवाचें उतर आमी दिसपट तें वाचून तें नियाळ करून आमच्या काळजांत जगोवन दवरून तें उतर आमी दुसऱ्यां परगट करूंक आसा. प्रोक्लेमिंग द वर्ड ऑफ गॉड नॉट ए हेड टू हेड एक्सरसायज. आमी इन्फॉर्मेशन पास करचें न्ही. इस्कॉलान मोगाच्या भाव भयणीनो, टिचरां भुरग्यांक शिकयतात, तांणी कितें माहिती जोडिल्ली आसा, समजून जोडिल्ली आसा ती भुरग्यांक दितात. इम्पार्टींग नॉलेज टू द स्टुडंट्स. हेड टू हेड एक्सरसायज ती जावन आसा. पूण देवाचें उतर मोगाच्या भाव भयणीनो जें आमी वाचता
ते पयलें हांवें म्हज्या काळजांत जगोवन दवरून म्हज्या जिवितांत तशें अर्थ समजून घेवन कशें तें उतर म्हज्या जिवितांत लागू जाता म्हूण पळोवन ते म्हजो अनुभव हांवें सांगाता वांटून घेवचो. इट इज अ हार्ट टू हार्ट एक्सरसायज. पयत पुस्तकाचें उतर म्हज्या तकलेंत हांवें समजून घेवचें मात्र न्ही, तें समजून घेजय तकलेंत, पूण म्हज्या काळजांत हांवें जगोवन दवरला मुखार मात्र एथेइस्ट फळ दिवंक तें शकता. तें खरेंच गोड जाता. नाजाल्यार तें गोड जायना, नाजाल्यार तें पयल्या बारीस उरता. सबारांनी इसारचें आसा, खंयचे देवाचें उतर हांवें परत्यान परत्यान वाचल्यार अजाप जाता गे म्हणून. सगळ्या पयत पुस्तक उतर आसलें अजाप करचेंत उतर जावन आसा. तें परत्यान परत्यान वाचल्या वरवीं मात्र न्ही, वाचून काळजां जगोवन त्या वरवीं जियेल्या मुखांतर तुज्या जिवितांत वरती अजापां घडटा. तें खरेंच तुज्या जिवितांत तें गोड जाता. आजे सत आमी समजून घेवया आनी देवाच्या उतरांतय आमचें जिवीत फळादी करूंक सफळ करूंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमी सोम्याचो आदार मागया. गीत नंबर C29 पानसंको 107 पेज नंबर 107. घे सोम्या जीवन मुझे जय माका दिले तुवे वो पुंडिता सर्वस मुझे या बुंड्या पैना सवे घे तू सोम्या काळीस मुझे खालते भोळे ते तुक कांत इताचेर सारके तुझे मोगान तुझ्या तू ते म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर परवेदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखानी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसेच्या आदाबा सर्वेस्पर मानून घेव. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वय देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो थाराक करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं अंकार मरयेचे उदेरीं ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें खस्त मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरोन पुनर्जिवंतपण उगडापे केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्ता संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. दळपराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो
तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंचे. तेचपरी जवान जतस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso good pergatuya तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सोडवून दारां आमची सोडवून कर. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी जिवीत सवंडो आनी सदवणेची काल सुखां समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन बाजताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती वर्गा याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण भोवल्या समेस्तांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगती भगवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फेर्नांडमेट्स ह्या स्विडीचे ते मारतीर सांत भक्तां सांगाता ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. लना भुरग्यां बरी तुमी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजान रिक्षेनान म्हणटा जेजू. लना भुरग्यां बरी वडा पात्येनेन विश्वासान बरवशान सर्गींच्या बापाक एका काळजान खामोनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली सतराच्या खोटेपणांतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें मुळय आनी हांगासर जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दीस तिकाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान देने कोटा सांबाळ जोजे थाय रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन.
सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे असो. तुमचे सवे असो. मग असो एकवट सगोत जाऊन सम्याची शांती एकामेका पटवूया. क्रिस्त शांती तुमका. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कूड अंतर्गत आमी शकवेत हांव आमचे ते जरते आनी कास्ताडीन आसा हांव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोठीक भलायकेन म्हाका आसा. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचे पसोत संवसार येवन खुर्सार मरोन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेते कोठार आमचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड अंतर्गत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर E20 504 पेज नंबर 204. काळजांताशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्ती परी तुका जेजू सुरगा दिता. सोमी देव मोजो सर्वोंदार मोजो आयलाय मुझे घरी जाव सैरो. आकी हांव तरी इसालाय मोजो तुजे तसलो मेळसोना दुसरो. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मल्ले तुजें बरेपण केदें व्हडलें सर्वेस्परा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणीची साकरी करूंक आमची उमेद सडत वसो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जियेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सोंपतलो हांव गायनांनी. जियेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या